हो खाशेले व्हिडियो गोंयकारांक लागून आनी शिवभक्तांक लागून की कशें ह्या सरकारान तुमकां सगळ्यांक मुर्खान काडले ते आनी कालचे जे घडले ते घडोवन हाडपाक. हांव प्रत्येक शिवप्रेमीचें अभिनंदन करपाक सोदता ज्यांच्यांनी काल कळंगूटे वचोन ते जोजफ सिक्वेराक दाखोवन दिले की शिवभक्त म्हटलें कितें तें. तुमचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता. तशेंच हें सांगपाक सोदता आनी फक्त प्रत्येक शिवभक्ताक न्हू तर प्रत्येक गोंयकारांक की बी जे पीन आपले 2024 कॅम्पेनींग चालू केलें. हें आतां फक्त जें जाल्लेलें काल पळय तो ट्रेलर. अशें आनीक खूब घडपाचें आहा गोंयांत, कित्याक B J P is known for doing this type of politics. ते गोंय पेटोवपाक सुद्दां फाटीं फुडें चिंतचेले ना आतां हेज्या फुडें. कलंगूट कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमदार मायकल लोबो, मायकल लोबो बी जे पीचो. कलंगूट पंचायतीचो सरपंच जेणी तें रेजोल्युशन काडलें की छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पुतळो डिमॉलिश करपाचो म्हणून 10 दिसां भितर, तोय बी जे पीचो. तो वयल्यान बी जे पीचो कलंगूटचो कॅन्डिडेट आसलेलो 2022 इलेक्शनाक. तो असलो रेजोल्युशन काडटा हेजो अर्थ कितें? हे इतले प्रमाणान विशय हाती भायर वचासर लोकांक थंयसर जमा जावन गुणे घालीसर प्रसंग हाडलोच कित्याक आनी कोणी हाडलो? बी जे पीन न्हू जाल्यार. सी एमाच्या पदान प्रत्येक पदाधिकाऱ्या वांगडा उठोवन बसपी मनीस जोजफ सिकेरा. एका फोन कॉलाचेर तें रेजोल्युशन फाटीं सरतलें आसलें, पूण तशें जावंक ना, तशें करूंक ना. हेंच्या बिल्डरांक, हॉटेलवाल्यांक परवानगी मेळपाक जाय जाल्यार एका फोन कॉलांचेर जाता, पूण असले विशय पेटोवपाक जाय. कित्याक 2024 आतां इलेक्शन लागीं पावलां, ते सायडीन मणिपूर जळटा पेट्टा, तशें आतां तांकां गोंय पेटोवंक जाय दिसता भाजपाक. तर गोंयकारांनो शिटूक रावा, सादूत रावा. हे जे बी जे पी आहा पळय, जे अस्सल प्रश्ना वयल्यान असल्या विशयांचें राजकारण करून 2024 इलेक्शनां लढपाक सोदता आनी सत्ता मेळोवपाक सोदता. पयरचीच गजाल, काल जे कळंगूटे घडले तेज्या 2 दीस पयलीं पेडण्या गांवान एक आमचो गोंयकारूच एम व्ही आराच्या ट्रका पोना येवन चिड्डून बाबडो गेलो. थंय अशेच लोक जमलेले, त्या लोकांचेर मात कंप्लेनी जाल्यो, अनलॉफूल एसेंब्ली आनी आनीक कसले कसले हेर कायदे लावन तांकां आतां फावटी मारच्यो पडटल्यो कोर्टाच्यो. तांकां कांय रिबेट मेळचेलें ना, कित्याक तेन्ना M V R B J पीचो जावय कॉन्ट्रॅक्टर इनवॉल्ड आहा. आनी हांगासर हांगासर बाबडे शिवभक्तांचे इमोशन्सा वांगडा खेळटा ते बी जे पी. तर समजोन घेया, तरी जर तुमकां कळना जाल्यार हें गोंय पेटोवपाक फाटीं फुडें चिंतचेलें ना. आनी तुमकां जर हेंच जाय जाल्यार मागीर देव सुद्दां आमकां राखूं शकचलो ना. जय छत्रपती शिवाजी महाराज की जय.